गीत घेऊया. A2 पेज 1. A2 पेज 1. आमच्या बापा स्वर्गाक गेल्या, तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या, एकाच मोडान एकाच काळजात तुझे मुखार आमी येतो. एकाच मोडान एकाच काळजात तुझे मुखार आमी येता. तुका वंदन नमन करून तुझ्या काळजाक सोदोस दिवच्या. एकाच मोडान एकाच काळजात तुझे मुखार आमी येता. एकाच मोडान एकाच काळजात तुझे मुखार आमी येता. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नवीन आमेन. आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणानो, ग्रासा सायबिणीच्या खेरीत शेवटाच्या नोवेनांत आमी आयज वांटो घेता. आयचो विशय फिरगोस संस्थानो, तुमी म्हजे गोवाय. दर एक फिरगोस खेरीत भाशेन फिरगोजेंत आसलोल्या संस्था वरवीं ओत्मीक वाटेन पोरजेची आकारणी करूंक आदार दिता. एके भाशेन दर एक फिरगोस संस्था जावन आसा जेजूचे खेरीत हात आनी पांय. एकाच उतरान जेजूचे गोवाय. फिरगोजेचो वावर क्रिस्ताच्या मोना प्रमाणें फुडें ओडूंक त्यो जायत्यो वावुरतात. आपलो वावर फाटीं दवरून फिरगोसकारांच्या बरेपणा पासत वावुरतात. आमच्या गांवच्या सगल्या संस्थांक जेजूच्या हातान घालतना जेजूचे जिवेक गोवाय ती जावंक देवाचो आदार तांकां मागुया. फिरगोजेच्यो संस्था तांचो हेतू जावन आसा पवित्र सभा बांदूंक आनी देवाचें राज्य पवित्र सभेन घट करूंक. पूण जायते पावट वेगवेगळे संस्थेचे वांगडी कशे पवित्र सभेचो वावर नेट्टान करूंक घोडे आमी चुकल्या. देवाचें राज्य घट करूंक वो बांदून हाडूंक घोडे जायत्या भासांनी आमी विसरल्या. ह्या वेळार सगळ्या पातकांचो उगडास करूया. देवाक आनी पेल्याक आमी दुखयलात म्हूण ओळखून घेवन काल्तिकायन देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारूया. हांव पातकी सुरपतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बुडीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बागिवून सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बुडीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. So
आमची सगळी मागणी बापाक उबारतना ह्या निमाण्या नोवेनाची इंतेस हांव भेटयता आलेक्स आनी क्विन्सी फेर्नांडीस किरीत भाशेन तांच्या इंतेसां खातीर आमी ह्या मिसांत मागुया. देवा आमच्या मोगाड बापा, पास्कांच्या गुटांत वांटो घेतिल्ल्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जायशें कर आनी संतोशान आमी समरमताव त्या गुटां वरवीं आमकां निरंतरी तुजी राखण आनी सोडवण फावो जावं दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. बागिवून पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचो. बावा भयणीनो, खरेंच जशी कूड एक पूण तिका जायते सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे पुस्कोल जावनूय एक कूड घोडटा, तसो क्रिस्त. खरेंच आमी जुदेव आनी ग्रीक, गुलाम आनी स्वाधीन सगळीं एकाच आत्म्या सोवे पवित्र स्नान घेवन एक कूड जाल्या आनी आमा सोमेस्तांक एक आत्मो पियोंक दिलो. कित्याक कूड म्हणल्यार फकत एकूच सांदो न्हय पूण जायते सांदे. तर तुमी सगळीं बराबर क्रिस्ताची कूड आनी जण एकलो आपआपले पावटीन तिचो एक सांदो. पवित्र सोबेन देवान थोड्यांक नेमल्यात. पयले सुवातेर शास्त्री, तशींच आसात विजमितां, पिडेवंतांक बरी करचो गूण, पेल्याची सेवा, फुडारी जावचे आनी वेगवेगळ्यो भासो उलोवपाचें देणें. तर सगळे धर्मदूत वो प्रवादी वो शास्त्री सगळीं जाणां विजमितां करतात. पिडेवंतांक बरी करपाचो गूण सगल्यांक आसा. सगळीं आठव्यो भासो उलयतात. सगळीं ताची समजोणी दितात. ओदीक वर्त्या देण्याचेर तुमचे दोळे लायात आनी सगळ्या परस श्रेश्ठ वाट ही हांव तुमकां आतां दाखयतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. आमी ताची पोरसां ताच्या हिणांतल्यो शेल्यो म्हणुया. आमी ताची पोरसां ताच्या हिणांतल्यो शेल्यो. सर्वेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भोक्ती करात. सोद गितां गावून भितर सरात, संतोशान येयात देवा मुखार. जबाब. आमी ताची पोरसां ताच्या हिणांतल्यो शेल्यो. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रचणार, तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान या तर ताचे मुखार आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता. सबाब. आमी ताची पोरसां ताच्या हिणांतल्यो शेल्यो. तो गोवली आमी ताच्यो शेल्यो मोयपासान चोरोवन सांबाळलोल्यो. ताचे मुखार येया, तो आमचो देव. आमी ताचो लोक, ताची पोरसां. जबाब. आमी ताची पोरसां ताच्या हिणांतल्यो शेल्यो. ताचे दारवटे काडून येयात, ताच्या मंदिरान भितर सरात. देवाक दिनवासूंक एकठांय जायात, सगळीं बराबर गायात नोमान. जबाब. आमी ताची पोरसां ताच्या हिणांतल्यो शेल्यो. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो मायेमोग सासनाक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो, पिणकेचे पिणकेन तो विस्वाशी. जबाब. आमी ताची पोरसां ताच्या हिणांतल्यो शेल्यो. उद्गार. Sul sorvespora, sul sorvespora,
soy sol sporak, soy sol. Soy sol sporak, soy sol sporak, soy sol sporak, soy sol. Ukordonia przykaza, i Bóg tudzia Buda ci utra. Ukordonia przykaza, Tudzia Buda ci utra. Soy sol sporak, soy sol sporak, soy sol sporak, soy sol. Soy sol sporak, soy sol sporak, soy sol sporak, soy sol. Surve spor तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसो. लुका पोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान Mój baduka sumia. सुम्यान आनीक ब्यास्तूर जाणांक निमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या त्या नोगरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें तांकां म्हणलें पीक खूब पूण वावराडी थोडे ह्या पासत पिकाच्या दुनिया लागीं आपले लुवणे मुण्णेक वावराडी धाड म्हूण मागात वचात पूण लांगड्या मदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण चुत्राय धरात बोशें वो बुती वो वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओळखी नाकात खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात शांती फावो आसतलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर दिवतली ना तर तुमचेशी परत येतली एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियात तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो घरांघोरी भोंवू नाकात आनी खंयच्याय नगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटा तें खायात थंय आसतीत त्या वायटाकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात पूण खंयच्याय नगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दिना जातीत जाल्यार रस्त्यांचेर वचून म्हणात आमच्या पांयांक लागलोली तुमच्या नगराची धूल पर्यान तुमची तुमकां आमी जाळून उडयता तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण जाणो जायात तो दीस पावतूच तसल्या नगरा परस सदोमाक अदीक दिलाय मेळटली म्हूण हांव तुमकां सांगतां ते ब्यास्तूर जाण कुशाल बरीत जावन परत आयले तांणी म्हणलें सायबा तुज्या नांवान देंवचार पुर्यान आमकां कालते जाले आनी ताणें तांकां सांगलें सैतानान हांवें वीज कसो स्वर्गार पडलेलो देखलो चुत्राय सोरोप आनी विंचू आनी दुस्मानाची सगली पदवी पांयां तोडा मस्तूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला आनी कांय एक तुमकां वायट जायतशें ना तरी पूण देंवचार तुमकां कालते जातात म्हूण खुशी जावचे भाशेक तुमची नांवां स्वर्गार बरयलेलीं आसात म्हूण खुशाल जायात जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने Wakani tuka Krista. मोगाच्या इश्टानो आमची पवित्र सभा उत्मीक तशेंच गुवळीक मळार ग्रेस्त आसा देर इज हार्मनी अँड डिसिप्लीन इन दी आर्चडायसीस ऑफ गोवा अँड दमान अशें आमच्यान म्हणूंक जाता आमच्या गोंयांत वेगवेगळ्यो फिरगोजो आसा आनी वेगवेगळ्यो फिरगोजो देवाचें राज बांदपाचें काम करता ह्यो वेगवेगळ्यो फिरगोजो पूण एकूच गोंयची पवित्र सभा घडोवन हाडटा
तुमचे इगोर्जेंत तुम्ही ग्रासिया सायबिणीची फिरगोसकारां कशीं वावुरता आनी तुमकां पादविगार पातकूर आसा तांच्या हाताखाल तुमी हो वावर देवाचें राज बांदपाचो वावर करता आनी वेगवेगळ्यो संस्था हो गवळीक वावर जेजूचो मुखार व्हरूंक आदार करता जावं त्यो मागीर फाब्रिकाची समिती जावं ती मागीर तुमची फिरगोस गवळीक सभा जावं येता तुमचो तरणाट्यांचो जमो जावंक जाता तुमच्या देव संदेशकारांचो जमो फुडें तुमचे फिरगोजेंत ऑल्टर सबज एपोस्टोलेट आसा SSVP आसा जावं लिजन मॅरेची वांगडी आसा ह्यो सगल्यो संस्था जेन्ना एकचारान एकवटान आनी मोगान जियेता आनी देवाचें राज बांदूंक वावुरता तेन्ना दुबावरेत ह्यो संस्था जेजूचे गोबाय जावंक पावता आनी आयज ह्या निमाण्या नोवेनाच्या दिसा जेजूचो उलो आमच्या कानार फिरगोस संस्थानो तुमी म्हजे गोवाय सुर्गेस पाप साहेब जुआंव 23वो पोप जॉन 23rd हाणें सेकेंड वॅटिकन कावन्सील आपयली ही कन्वोक्ड सेकेंड वॅटिकन कावन्सील आनी ताचें मन जालें ही दुसरी वातिकान 20 सभा घडोवन हाडूंक पवित्र सभेंत आकारणी हाडूंक पवित्र सभेक फावो तें मार्गदर्शन दिवंक पवित्र सभेन वेगवेगळ्यो संस्था निर्माण करून देवाचें राज बांदपाचो वावर नेटान पवित्र सभेन फुडें व्हरूंक हो ताचो हुस्को आनी हें ताचें मन देखून ताणें ही सेकेंड वॅटिकन कावन्सील घडोवन हाडली आतां आमी घोडये आमच्या पुर्वजांक विचारलें जाल्यार दुसरी 20 सभा जावच्या आदीं कशे भाशेन मिसाची भेट जाताली तेन्ना ते आमकां सांगतले आनी आमी जाणाव आमी शिकल्यांव ते भाशेन बिफोर द सेकेंड वॅटिकन कावन्सील मीस लातीन भाशेन जाताले पोरजेक तें समजनासलें पूण पोरजा ह्या मिसांत वांटो घेतालो पाद्री फाट करून मिसाची भेट भेटयताले आनी लोक पोरजा तेर्स करताले आनी जेन्ना कापीण जाताली तेन्ना तांकां उगडास येतालो कॉन्सेक्रा कोचो वेळ पावलो म्हणटकूच ती दिमी घालताली हे भाशेन मिसाची भेट जाताली धर्मीक पुस्तकां लातीन भाशेन आसलीं आनी पोरजेक ती समजनासलीं आनी त्या पासत आख्या संवसारांत हें देवाचें राज कशें बांदचें कशे भाशेन प्रश्न वेगवेगळ्या दिवसीचे सुटावे करचे हें मनान धरून ह्या पाप साहेबान जॉन 23rd हाणें सेकेंड वॅटिकन कावन्सील कन्वोक केली आपयली आनी जेन्ना वेगवेगळ्या देशाचे आर्सेबिस्म जावं बिस्म साहेब कार्दियाल वातिकानाक एकठांय जाले ही जमात चलोवंक तेन्ना वेगवेगळे प्रश्न ताच्या दोळ्या मुखार आयले आनी ह्या प्रश्नांक कसो आपूण फुडो करतलो कसले जबाब हांव ह्या प्रश्नांक दितलो हातून हें चिंतून तो जायतो टेन्स जातालो उचांबोळ जातालो पूण ताणें एक उपाय वापरलो हे प्रश्न सुटावे करूंक आनी पवित्र सभाक फावो तें मार्गदर्शन दिवंक म्हणल्यार तो उपाय जावन आसलो मागणी ताणें जेजूचो सांगात सोदलो आनी वेळ मेळटा तेन्ना तो इतलो बिजी आसलो इतलो वावरान बुडलोलो आसलो तेन्ना लेगून तो कपेलान वचून दिमेर रावन 2-3 वरां मागणी करतालो जेजूचो आदार मागतालो सुर्गीच्या बापाची कृपा मागतालो ह्यो वस्तू जाग्यार घालूंक आनी एक राती जेन्ना तो मागणी करतालो रातचो बरोच वेळ जाल्लो ताचे दोळे झेमेताले ताजे लागीं मागणी करूंक जायनासलें तेन्ना हो पाप साहेब दिमेर रावन जेजूक अशें मागणी करता सायबा पवित्र सभा जावन आसा तुजी तूं तिचो सांबाळ कर तिका फावो ती आकारणी दिवंक तूं म्हाका कुरपेन भर ही जालीं ताची उतरां माय लॉर्ड द चर्च बिलोंग्स टू यू यू टेक केअर ऑफ इट गिव मी द ग्रेस टू गिव द नेसेसरी फॉर्मेशन टू युअर चर्च बाबा भणीनो आमचे जोस्तुंगी
आमच्यान हें देवाचें राज बांदपाचो वावर फुडें व्हरूंक जायना. जेजूचे गोबाय आमचेच वस्तुंगी आमच्यान जावंक जायना. आमकां देवाच्या आदाराची गरज. आमच्यान म्हणूंक जायना जेजूक सायबा तूं वयरूच राव, हांव फिरगोस संस्थांनी आसा, हांव म्हाका जाय ते भाशेन वावर करतलो. ना, फिरगोस संस्थेचो हेतू जावंक जावो टू बिल्ड द पॅरीश. हो पयलो वयलो हेतू. नॉट टू डिवायड बट टू बिल्ड अ पॅरीश, टू बिल्ड द किंगडम ऑफ गॉड, टू ब्रिंग अबाउट रिन्युवल इन द चर्च. आनी ही नवसरणी पवित्र सभेन हाडटा तेन्ना जोण एकल्यान ह्या संस्थेच्या वांगड्यांनी वावुरतना आपलेंच बागीवंतपण जोडूंक जाय. They need to grow in holiness. Each member of different apostolates should grow in holiness. हें आमी ओळखूंक जाय. तेन्ना जेन्ना हें जोरी तर ही शिकून आमी आमच्या काळजा मनान घेतले तेन्ना जेजूचे गोबाय जावंक संस्थेनी वावुरतना देवाचो वावर मोगान एकवटान करूंक आमकां सोंपें जातलें. आनी आयचीं वाचपां आमकांय बरी आकारणी आनी मार्गदर्शन संस्थेन वावुरतल्यांक दिवंक दिता. आयचें पयलें वाचप बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ले चिटींतलें वाचप. आनी बागयोन पावलो आमकां उगडास करता देवान आमकां एक आत्मो दिला, पूण वेगवेगळे गूण आसात ह्या आत्म्या उदेशी आमकां फावो जाल्या. पूण हे गूण देवान आमकां दिल्यात ते न्हूच आमच्या बरेपणा खातीर, पूण एकामेकाचे सेवेक घालून पवित्र सभेचें बरेपण वाडोवंक आनी फुलोवंक आमकां जबाबदारी आसा. जेन्ना हे गूण आमी पवित्र सभेच्या बरेपणा खातीर वापरता तेन्ना दुबावरीत जोण एकलो आमी वेगवेगळीं मनशां, वेगवेगळ्या कुटुंबांतलीं, वेगवेगळे संस्थेंतलीं आमी एकूच जेजूची कूड घडटा. वी फॉर्म द मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट. आतां हे गूण आमकां देवान दिल्यात त्या प्रमाणे देवान आमकां विचून काडल्यात. थोड्यांक धर्मदूत जावंक विचून काडल्यात, थोड्यांक प्रवादी जावंक विचून काडल्यात, थोड्यांक शिक्षक जावंक विचून काडल्यात म्हूण आमकां बागयोन पावलो उगडास करता. त्या भायर दुसरे वरगूण आसा. हे दुसरे वरगुणा उदेशी कोणाक घोडे मिलाग्री करपाचें देणें देवान दिलां, कोणाक घोडे आठवो भासो उलोवपाचें देणें देवान दिलां, कोणाक घोडे दुसऱ्यांक बूद दिवपाचें देणें देवान दिलां, कोणाक घोडे ह्यो आठवो भासो उलयता ताची समजणी दिवचें देणें दिलां. पूण हे वरगूण जे देणी आमकां देवान दिल्या ती न्हूच म्हजेच पासत, पूण पवित्र सभेच्या वावरा पासत, दुसऱ्यांक जेजू दिवचें मन आपणावचे पासत आनी दुसऱ्या सभे एकवटान मोगान जिवन देवाचें राज बांदूंक वावरूंक ही देणी आमी वापरूंक जाय. तेन्ना आमी खरेंच पवित्र सभा आमची मजबूत करूंक पावतले, देवाचें राज आमी आमचे फिरगोजेन बांदूंक पावतले आनी न्हूच फकत नवसरणी एकामेकाचे आमी करूंक पावतले, पूण जोण एकलो आमी बागीवंतपणान वाडोवंक पावतले. वी वील लर्न टू ग्रो इन होलिनेस. शिवड मनान आमी पळयता जेजू 72 जाणांक पाठयता, दोगां जाणांक ज्या नगरान ज्या शारान तो वेचो आसलो थंयसर आपणा आदींच तो हें देवाचें राज बांदपाचें वावर सुरू करूंक तांकां पाठयतात. आनी तांकां पाठयतना त्या 72 जाणां मदें घोडे दादले आसले, घोडे बायलो आसल्यो, घोडे तोंडणाटी आसले, घोडे देव संदेशकारां त्या जोम्यान आसलीं, पूण तीं गेलीं आनी जेजूचो वावर तांणी थंयसर सुरू केलो. आनी आमकां मेवता ते भाशेन सांगतात ते भाशेन तीं परत आयलीं, शिवर्तमान आमकां मेवता तीं परत आयलीं आनी खुशाल जालीं. आनी तांचे मदलो एकलो म्हणूंक लागलो आमकां सोयतान पर्यान कालतो जालो अशें तो म्हणूंक लागलो. आनी जेजू ताका म्हणटा सोयतान तुमकां कालतो जालो म्हूण खुशाल जावचे भाशेक तुमचीं नांवां स्वर्गार बरयलेलीं आसा म्हूण खुशाल जायत, कित्याक तुमी देवाचो वावर केला, देवाचें राज बांदपाचो वावर तुमी केला. तुमी शारांनी वचून नगरांनी वचून देवाची शांती तुमी परगटल्या. बाबा भयणीनो, आमी घोडे जायत्या भासांनी पवित्र सभेक आमचो तेंको, आमचो आदार
आमचो सहकार दिता. घोडे तरणाटीं कशी आयज तुमी तरणाटी मिसाची मांडावळ करता, तुमी तरणाटीं कशी पवित्र सभेक तुमचो आदार तेंको देवाचें राज बांदूंक दिता. फिरगोस गवळीक सभेचे वांगडी कशी तुमी हें देवाचें राज बांदूंक पवित्र सभेक आदार दिता. तुमचे समुदाय आनी समुदायाचे फुडारी कशे तुमी पवित्र सभेचो वावर मुखार व्हरता. घोडे तुमी देव संदेशकारांक कशी देवाचें उतर परगटून बरी दोतोवन भुरग्यांक शिकोवन तुमी देवाचें राज बांदूंक वावरता. आतां आमी हो सगळो वावर कोत्ता तेन्ना आमी वेगवेगळ्यो संस्था पूण एकूच जेजूची कूड घोडटात म्हूण आमी हें मोतीन घेवंक जाय. वी फॉर्म द मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट म्हणटकूच जो वावर आमी कोत्ता पवित्र सभे पासत, जो वावर आमी जेजू पासत करता तो एकचारान करूंक गरज. यूथ कॅनॉट फंक्शन इंडिपेंडंटली as an independent body. They need to function together with the parish council, together with the catechist, together with the altar servers. तुम्ही बाराबोर वावर करूंक शिकोवंक जाय. आनी बाराबोर जेन्ना वावर करता, वी एकचारान वावर करता, वी बिल्ड कम्युनियन, आमी एक समुदाय कशी एकठांय जावन वावर करता, तेन्ना दुबावरेत आमची फिरगोस दिसा दिसपटी मजबूत आनी ओकोण जावंक पावता. आनी कितें गरजेचें हो वावर एकचारान घडोवन हाडूंक, हो एकचारान करूंक, देवाचें राज बांदूंक आमच्यान कशे भाशेन एकचारान वावर करूंक जाता. 3 वस्तू तुमचे मुखार दवरता हांव. आमी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द पॅरीश पास्टरल कावन्सील हें पुस्तक उगडलें जाल्यार आमच्या पॅरीश पास्टरल कावन्सिलाची घटना आमी उगडली जाल्यार थंयसर दुसऱ्या आंकड्यान आमकां 3 बऱ्यो शिकोवण्यो मेवता. ताचे वरवीं एकचारान जिवन, एकवटान जिवन, मोगान एकामेकाच्या संबंधान जिवन आमच्यान हें देवाचें राज बांदपाचो वावर करूंक जाता, ती आमकां शिकोवण मेवता. पयले सुवातेर वी हॅव टू वर्क इन कोलॅबोरेशन. कोलॅबोरेशन इज इम्पॉर्टंट. कोलॅबोरेशन म्हणटा तें सोबागेलीपणान आमी वावर करूंक जाय. वी कॅनॉट वर्क इंडिपेंडंटली. We need to work with others. We need to work with our friends. We need to work with people we don't want to work with. जेजूचो वावर करतलो जाल्यार हें गरजेचें. आमची केस्तांवां, आमची किजिलां, फुडें आमच्या घरांत कुटुंबांत एकामेका सगळीं आसा ती कुशीन धरून पवित्र सभे मुखार जेजूचें राज बांदूंक आमी सोबागेलीपणान दुसऱ्या वांगडा आमी वावर करूंक शिकूंक जाय. वी नीड टू वर्क इन कोलॅबोरेशन. सोबागेलीपण गरजेचें. दुसरे सुवातेर डायलॉग इज इम्पॉर्टंट. सुसंवाद गरजेचो. आनी डायलॉग म्हणटा तेन्ना डायलॉग मिन्स ओपननेस टू लिसन, ओपननेस टू टॉक टू अदर्स एंड ओपननेस टू अंडरस्टँड दी अदर. जायते प्रश्न आसा. फुडें तरणाट्याच्या जोम्यान जायते प्रश्न आसात. गवळीक फिरगोस सभेच्या जोम्यान घोडे जायते प्रश्न आसा आनी तांकां फावो तो जबाब आमकां मेवतलो जाल्यार भासाभास गरजेची. डायलॉग इज इम्पॉर्टंट. एकामेकाक आयकून, एकामेका लागीं उलोवन, एकामेकाक सगळे तांचे प्रश्न समजून आमी फावो तो जबाब सोदून काडूंक पावूंक. डायलॉग इज extremely necessary to build the kingdom of God. आणि तिसरे सुवातेर डिसर्नमेंट गरजेचें. डिसर्नमेंट, विवेक मन गरजेचें. कितें बरें आनी कितें वायट हाचे मदें अंतर करून बरें तें विचून काडूंक आमी शिकूंक जाय. आनी बरें तें जरी तर आमी विचून काडूंक शिकतले आमकां पवित्र पुस्तकाची गरज. आमकां वी हॅव टू वर्क इन द लायट ऑफ द बायबल, ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड. पवित्र देवाच्या उतराच्या उजवाडान आनी पवित्र सभेचे शिकवणेन कितें बरें तें विचून काडूंक आमचो हुस्को जावंक जाय. फुडें म्हाज्या मनान जायत्यो वस्तू आसतल्यो. म्हाका जाय ते भाशेन घोडे ह्यो वस्तू करूंक हांव येवचितलो, पूण सगल्यांक बऱ्याक पडटा. पवित्र सभेचें मन कितें, जेजू आमकां कसली देख दिता तें आमी नियाड करून पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडान पवित्र सभेचे शिकवणे प्रमाणे
आमी फावो ते थाराव घेवंक शिकूंक जाय. When we will work in collaboration, we will sort out problems with dialogue and discern where to take decisions. आमची पवित्र सभा अदीक मजबूत जातली. देवाचें राज आमी बांदूंक पावतले हांव, पवित्र सभेन नवसुर्णी हाडूंक पावतले हांव, आनी जोण एकल्याचें भागीवंतपण जळूंक आमकां सोंपें जातलें. फिरगोस संस्थानो, तुमी म्हजे गवाय. हे भाशेन जिवन जेजूचे गोवाय जावंक दोरेके फिरगोस संस्थेन वावरूंक ह्या मिसांत वांटो घेतना देवाची कृपा आमकां मागून घेवया. सगळीं आमी उबी रावया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमची मागणी काल्तिकायेन बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या वडिला पासत मागुया. मारये भाशेन सेवेचें मुणयरपण तांणी आपणायलां ते आपल्या जिवितांतल्यान दाखोळ करून पोरजेकूय हेंच करूंक शिकयला पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलीच बोल्सां भरिना जावं, पूण जिन्सा बासांच्यो आनी पोरजेक बऱ्याक पडटल्यो चलवती मांडून हाडून पोरजेची फावो ती सेवा चाकरी करूंक तांकां उक्तें आनी आयतें मन दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. फिरगोस संस्था वरवीं आमी फिरगोसकारां जेजूचो वावर फुडें व्हरता. पूण सोबार पावट गैरसमज जावन वांकड्या चिंतनाक लागून आमचे मदें दुस्मानकाय वाडत गेल्या. आमचे मदें एकवट आनी एकचाराचें मन दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. आंकवार मारयेच्या नोवेनांनी आमी सोगल्यांनी भोक्तीपणेन वांटो घेतला. आयज तिच्या खेरीत निमाण्या नोवेनांत आमी वांटो घेता. देवान आमचेर सोगल्यांचेर आपलो उपोड आशिर्वाद घालूंक आनी हे पेस पिडींतली आमकां सोगल्यांक निवारूंक आंकवार मारयेचे मसुतीन देवाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. सुर्गींच्या बापा, आपूण आपणाक देव समेस्तांक हें मन आमचे भितर आसा तें काबार करून एकवटान मोगान जिवन संस्थांनी आमी वावुरतना आमी तुजो वावर करूंक शिकूंक आमी आमची मागणी तुजे मुखार दवरल्यात. तूं आमकां जोण एकल्याक कुरपेन भर आनी हो देवाचें राज बांदपाचो वावर आमी पवित्र सभेन करता तो फोलवंत करूंक तूंच आमकां तुजो आदार दी. हें आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भेटून वेळार कित घेवया. C43 पेज 46. C43 पेज 46. Baby,
예수 누가 믿을까 수간이도 사랑해내 예수 누가 믿을까 웃다 자게 벼보니 한가루 자게 덕다 구사치 유제도리 예수 못자나는 구사치 유제도리 예수 못자나는 म्हज्या बाबा भणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें सा म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमचे नाके पवित्रच्या दवाक सर्वेस्पर मानून सर्वेस्परा प्रोसून जावन ही देणी पवित्र कर तुका आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सद्दां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सुर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो कुरपे बरीत आंकवार मारयेक आमी नमान करतना एका तड्यान आमी तुका वाखाणटाव तुका वंदिताव तुजी किर्ती पोरगोडटाव आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक पांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दरबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात तांचे संगाती आमचे ताडे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कुश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी गायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूची तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या
उगडासा करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. Jesu melo, Jesu জীবন जाला, Jesu nowianie tolo. Jesu melo, Jesu জীবন जाला, Jesu nowianie tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आणि वो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आणि फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुंडी बापा आणि सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिचो पती बागीवन सुसे, बागीवन धर्मदुता सांजचे वाज आनी सर्व काडीन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. Amen. जेजून शिकयलेलें मागणें आमचे बापा आमी म्हणटा आसतना दर एक संस्थेच्या वांगड्यान आपले संस्थेचो हेतू कितें पळय तो ओळखून घेवंक गरज. टू बिल्ड द किंगडम ऑफ गॉड, टू बिल्ड अ पॅरिश, to bring about renewal and to grow in holiness. ही शिकून जेन्ना आमी साकार करूंक वावुरता तेन्ना दुबावरीत आमी जेजूचे गोबाय जावंक पावता. तर हेंच करूंक देवाची कृपा जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान दर एकल्याक आमकां मागून घेवया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितां. तुशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान उतरयता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सर पातकांतलीं सुटोय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. सुमयांची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगाना लानविकायन जेजूची शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही आसा देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शिडीच्या जेवणाक आपयल्या तितली आमी सुवागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार कितें घेवया? D19 पेज 57. D19 पेज 57. Jesuduso ukras puro, kalsagoro sodos koro, koslo zaitun sodos akso, rutrukolyo tukabokso. Kalsagamcha. Jesus'e sormarami, cibermamu bogosławi, kanandayon obrudodi, talegada umoladi. Kalsagamcha. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलोलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फरमायलां. ह्या पसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडोव म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. Amen. मोगाच्या बाबा भयणीनो, किरीत भाशेन कालच्या दिसा आनी आयच्या दिसा आयज नोवेनाच्या निमाण्या दिसा आमच्या मोदेकांत आसलो पद्द त्रिंदाद मोंतेरो ताका आमी दिनवासतांव आमची फिरगोजेन येवन ताणें ही किरीत दोनूय नोवेनां आमचे पासत ताणें भेटयल्यान. देवाचो किरीत आशिर्वाद आमी ताचेर मागता ताच्या बऱ्या वावराचेर. सुरवेस्पूर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून यात. क्रिस्ताची शांतीन देवाचें राज बांदूंक तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार. शेवटाक गीत घेवया. केदे माई तुजें नांव.
तुझ्या